सुरगीच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नोमान करता सुरगीच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नोमान करता तुझो मोगोलकून आर्गां दिता तुझो शोक आयकून दोयार आसा तुझो मोगोलकून आर्गां दिता तुझो शोक आयकून दोयार आसा देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या बाबा देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या बाबा तुझो मोगोलकून उतर दिता काळजांतान तुजो फाटलाव करता तुझो मोगोलकून उतर दिता काळजांतान तुजो फाटलाव करता मोगाच्या आत्म्या वंदन तुका बापाच्या देण्या धुलो पावण्या मोगाच्या आत्म्या वंदन तुका बापाच्या देण्या धुलो पावण्या तुझो मोगोलकून तुका पळयता आख्खें सोय तुका उक्तें करता तुझो मोगोलकून तुका पळयता आख्खें सोय तुका उक्तें करता सुरगींच्या बाबा वंदन करता तुका साश्टांगी पडून नमान तुका करता तुजो मोग ओळखून तुका आर्गां दिता जेजू देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या बाबा आमचे मुखार आमचो सोमी जेजू क्रिस्त सगळ्या वैभवान हाजीर आसा He is present before us in all his glory, in all his majesty. Yes, Lord Jesus, we worship and adore you. आमी तुका वंदन करता तुझें कीर्तन गायता होय सोर्गींच्या बापा तुका आमी बोजूंक आयल्या ह्या वर्साच्या शेवटाक तुजे मुखार आमी आसां जेजू हो वेळ तुका आमी दितोल्या वी वॉन्ट टू स्पेंड दिस टायम विथ यू लॉर्ड जीसस ह्या वर्साच्या शेवटाक आनी ह्या नव्या वर्साची सुरवातीक जेजू तुजे आवयचो आमी उगडास करता हीच ती आवय जी तुवें आमकां दिल्याय जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 19 वरांत जेजू आमकां ही आपली आवय दिता
पुता ही तुजी आवय. होय जेजू, हे आमचे आवयक आमी स्विकारता. ती जावन आसा आमकां व्हडांतलें व्हड देणें. ह्या वेळार जेजू सगले खालतिकायेन आमी तुका नमस्कार करता. सगले खालतिकायेन तुजे मुखार आमची मान आमी बागायता. आमचो जेजू जावन आसा शांतीचो कुंवर. आयचो सेवाधर्म आमकां देवाच्या आशिर्वादाचेर नियाळ करूंक आपयता. खेरीत भशेन ह्या वेळार देवान आमचेर कितलो आशिर्वाद घातला हाचेर नियाळ करतना एक खेरीत आशिर्वादाचो भाग म्हणल्यार जावन आसा जेजूची शांती. जेजू, तूं जावन आसाय शांतीचो कुंवर. तुका आमी नमस्कार करता. आमी गायन घेवया R12, जेजू जेजू जेजू. जेजू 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 जेजू. शांतीची तुजो आमचे भितर. शांतीची तुजो आमचे भितर. सौदाच ती वाहूंती वाहूंती दवर. सदांच ती वाहूंती वाहूंती दवर. जेजू जेजू जेजू. जेजू जेजू जेजू. काळजाची शांती आमची शक्ती. काळजाची शांती आमची शक्ती. दीस राती आमकां तू दी. दीस राती आमकां तू दी. जेजू जेजू जेजू. जेजू जेजू जेजू. बापाची शांती आमचेर रोखो. बापाची शांती आमचेर रोखो. झुजाची मोहडा उबो. झुजाची मोहडा उबो. जेजू जेजू जेजू. जेजू जेजू जेजू. शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलो. शांतीच्या रस्त्यार आमकां चलो. सासनाचे शांतीक पावो. सासनाचे शांतीक पावो. जेजू
जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू जेजू तू शांतीची जोर ह्या नव्या वर्सान तुजी शांती आमचेर रोखय तुजे शांतेन आमकां भर तुजी शांती तूं आमकां दिताय देखून तुका सगल्या काळजान आमी दिनवासता जेजू ह्या वर्साचे सुरवातेक तुज्या आशिर्वादान जेजू तूं आमकां भरताय ह्या खातीर तुका दिनवासता We thank you, Lord, for giving us your blessing. थोड्यो घडयो आमच्या सोम्याक सगल्या बरेपणा खातीर दिनवासुया. Let us thank him for all his graces and blessings. कोणाक दिसता ताणें व्हडल्या ताळ्यान जेजूक वाखाणूं येता. जेजू ह्या आदल्या वर्सान जायती तुजी बरेपणां आमी अणभवल्या. We have experienced a lot of your blessings and graces. कितली मनशां जी आमच्या जिवितान आयल्यांत. So many people who have come into our life. जांच्यांनी आमच्या जिवितान जायतो रोंग हाडलो. तुका दिनवासता जेजू ह्या सगल्या मनशां पासत जांच्यांनी म्हज्या जिविताचेर प्रभाव घातलो. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. आमी हें दुलपद गायतले हांव तुजी बरेपणां. तुझी बरेपणा खोशीनी आलतेल्या तुजो गणित कसो म्हूण मेस्तल्या तुझी पदवी महिमा कशी बायतल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बांदूयतल्या. जेजू तुवें म्हाका आवय बापूय दिल्यांत. शेपाय शेमाय भाव भयणां फावो केल्यांत. हांगासरसान घरा वेताना म्हाका भितर सरून म्हज्या घरांत जायतो लोक आसात जो म्हाका वेंगयतलो.
ह्या म्हज्या फामिलीच्या देण्या खातीर तुका दिनवासता हांव जेजू. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. तुझी बोरेपणा कुशीनी आलतेल्या तुझो उगोलीत मोग कसो म्हूण मेस्तल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बांदूयतल्या तुझी बोरेपणा कुशीनी आलतेल्या तुझो उगोलीत मोग कसो म्हूण मेस्तल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बांदूयतल्या मोगला जेजू हांव तुका दिनवासता. हें आखें वरोस तुवें आमकां राखल्यान बरेपणांनी तुवें आमकां बोल्ल्यान जायत्या जाणांक हे पॅन्डेमिकान हें दुयेंस तुवें लागोंक देखून दिवंक ना. मोगला जेजू हे आखें वरोस जायतीं जाण पयशांचे अडचणीन सांपडलीं, जायतें दूख आयलें, पूण तुवें आमकां कांयच उणें करूंक ना. आनीक जांकां दूख आयलें, कोश्ट आयलें, तुवेंच तांकां बळ दिलें त्या कोश्टाचो फुडो करूंक आनीक त्या कोश्टांतल्यान फुडें वचूंक. तुका दिनवासता हांव जेजू. तुझी बोरेपणा कुशीनी आलतेल्या तुझो उगोलीत मोग कसो म्हूण मेस्तल्या तुझी पदवी महिमा कशी पळयतल्या तुझे उपकार दोनिया कशे बांदूं
जेजू, ह्या आख्ख्या वर्साक जायत्यो परबो आमी समोरमल्यो, जायते एक्टिविटीज आमचे फिरगोजेनी आमी केल्यो, जायते प्रोग्राम्स सेमिनार्स ह्या घरांत जायते रितीर जाले. कितलींच क्रिस्माची भुरगीं हांगासर येवन गेलीं. कितल्याच जाणांची ओत्मीक वाड जाली. जेजू, तुजे घुट नियाळूंक जायत्यो संद्यो तुवें आमकां दिल्यो. ह्या खातीर तुका दिन वाजता हांव. थँक यू जीसस. तुझी बरेपणा कोशिनी आलतेल्या, तुझो गणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या, तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार दोनिया कशे बांदयतल्या. जेजूच्या ह्या सगळ्या बरेपणा पासत, देवाच्या सगळ्या आशिर्वादा खातीर जेजूक वाखाणुया, जेजूची तुस्त गावया. थोड्यो घडयो हे आमच्या जेजूक, हे आमच्या वर्त्या देवाक वाखाणुया. लेट अस गिव प्रेजेस टू हिम. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Worship you, Jesus. Jesus. We worship Thank you, you, Lord. Jesus. Arrogant Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Moima tuka Hallelujah. Jesus. Stuti ani Hallelujah. vandan tuka Thank you, Jesus. Jesus. Jesu, Praise Jesu, you, Jesu, Jesus. Jesu. Jesus. Arga Thank moima you, ani Jesus. stuti vandan. Hallelujah. Hallelujah. Kiri halalala. Hallelujah. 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 We Thank you, praise you, Jesus. Jesus. We Thank you, thank you, Lord. Jesus. We Arga worship tuka you. Jesus. We adore you. Moima tuka Arga Jesus. tuka Jesu. Thank you, Moima Jesus. stuti ani Praise you, vandan tu Jesus. Jesu. Thank you, Wakani tuka Jesus. Jesu. Arga tuka Wakani Jesus. tuka Thank you, Jesu. Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Praise you, Jesus. Jesus, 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 Jesus. Thank you, We Jesus. thank you for your Praise goodness, you, O Jesus. Lord. We Hallelujah. thank you for your Hallelujah. mercy. You We are great, thank Lord you Jesus. for your You are the mighty unfailing God. love. You are the Thank King you, of kings. Jesus. Thank you, Praise Jesus. you, Jesus. Thank you, All Jesus. glory Praise and you, praise Jesus. to thee, O Lord. Hallelujah. Arga tuka Jesu. Hallelujah. Moima, moima, Hallelujah. moima. Thank Hallelujah. you, Jesus. Praise Hallelujah. you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. आनी एकदा हें दुलपद आमी गायतले. तुझी बरेपणा कोशिनी आलतेल्या, तुझो गणित मोग कसो म्हूण मेजतेल्या, तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या, तुझे उपकार दोनिया कशे बांदयतल्या.
आदल्या करारान मोइसेसा वरवीं देवान केल्लो करार देवान आमकां आशिर्वादान भरल्यात ह्या करारा वरवीं. Through this covenant, the Lord has blessed us abundantly. लोकगणतीच्या पुस्तकान 6व्या वरान 22वे वळींत आमकां ही आशिर्वादाची रीत मेळटा. आपल्या आशिर्वादान आमकां भरल्यांत देवान, आनी ह्या खातीर आमी ताका सगळ्या काळजांत हांव दिनवासता. ह्या वेळार हे देवाचें उतर आयकुया. Numbers chapter 6 verses 22 to 27. सोर्वेस्पोरान मोइसेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें, आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय. इस्रायेलाच्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात, सोर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं. सोर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुजेर घालूं आनी तुका प्रोत्सोहन जावं. सोर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. हे पोरी, इस्रायेलाच्या पुता धुवांचेर म्हजें नांव घेतलीं आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलों. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. काय बरी ही आशिर्वादाची उतरां. आरोनाचे पूत जांकां यादनीक कशें नेमलोले, तांच्यांनी हो आशिर्वाद लोकांचेर घालूंक जाय आसलो. देवाच्या नांवान ह्या यादनिकां वरवीं आशिर्वाद लोकांचेर. ह्या आशिर्वादाचे आमी पळयता आतांच आयकल्ल्या उतरान 3 भाग. ह्या आशिर्वादा वरवीं 3 वस्तू आमकां फावो जाल्यो. एक म्हणल्यार देवाची शांती, द पीस ऑफ गॉड. दुसरी म्हणल्यार सोवस्काय, वावराचेर आशिर्वाद. जें कितें आमी करता तें फळादीक जावंक आमचेर देव आशिर्वाद घालता. होय जेजू, तूं आमचेर सगल्या आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घालताय. ह्या आदल्या वर्सा जें कितें आमी केलां तुज्याच आशिर्वादान केलां. जावं घरांत, जावं वावराच्या जाग्यार, जावं कॉलेजींत, इस्कॉलांत, फामिलींत, समुदायांत, फिरगोजेंत, कसलोय वावर आमी घेतला जेजू, तुज्या आशिर्वादा विरेत ते आमी करूंक जावंक ना. तुज्याच बळान, तुजे कुरपेन आमी हो वावर फुडें व्हेला. तुजी शांती तुवें आमकां फावो केल्या. You have filled us with your peace. Yes, Lord, this peace of yours has enabled us to live your presence in our life. तुझे आसने जियोंक
आमच्या जिवितान ही तुजी शांती आमकां तुवें फावो केली जेजू. आनी तिसरे स्वातेर जेजू ह्या आशिर्वादान तूं आमच्या सांगाता आसाय म्हूण तूं आमकां सांगताय. देवान आरोनाच्या पुतां वरवीं हो आशिर्वाद दितना तांकां आस्वासन बोरवांसो दिलो की हांव तुमच्या सांगाता आसा. आय एम विथ यू. इमानुएल, गॉड इज विथ अस. जेजू तूं जावन आसाय आमचो इमानुएल. तूं आमच्या सांगाता आसाय ह्या वेळार ह्या उंड्या रुपान आनी आमच्या काळजान तूं आसाय. आमच्या जिवितान तूं बिराड कोत्ताय. हें वरसभर तूं आमच्या सांगाता आसलोय. संस्कारा वरवीं, मिसाचे भेटे वरवीं, जायते मागणे करून, जायते देवसांव करून तुजें आसणें आमी अणभवलां जेजू. We have encountered you, Lord. ह्या वेळार हे आमच्या जेजूचे आदीन आमचें जिवीत करुया. हे आख्खें फुडलें वरोस ताचे आदीन करुया. Let us surrender this full year into Jesus' mighty hands. ह्याय वर्सा जेजू तुजी शांती आमकां दी. तुजे शांतीन आमकां भर. आमचें जिवीत जावं दी तुज्या शांतीचें जोर. Let our life be a spring of your peace, Lord Jesus. Make me a channel of your peace. Yes, Lord Jesus. तुझे पोको magna jivi namol Jesu ani potvi tuje boko magna jivi namol Jesu ani potvi. जेजू ह्या नव्या वर्सांत जें कितें आमी करतले हांव त्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जें कितें आमी कोत्ता तें तुज्या बळान जावं दी. तुजे पोदवेन, तुज्या नांवान, तुजे शोकतेन जावं दी. Yes, Lord Jesus, everything I will do this year, I surrender it into your hands. You take complete control, Lord. I claim total and complete control and protection for my life, right from the tip of my head till my toes.
तूं म्हजो राखणदार जेजू, तूं म्हजो सांबाळणार. तुजे पोको magna jive na bol Jesu ani bodhi tujhe bogo magna jive na bol Jesu ani bodhi. जेजू, ह्या आख्या वर्सा तुज्या आसण्यान आमकां भोर. Help us to encounter you, Lord, to feel your presence in our life. तूं सगळ्याक आसाय जेजू, पूण आमी सगळ्याक तुजें हें आसणें ओळखून घेवंक हाजीर ना. Fill us with your wisdom, Lord, to discern your presence in our life. तुजे जाणवायेन आमकां बोर जेजू. ह्या आख्या नव्या वर्सान जेन्ना आमी मिसाचे भेटेक येतोल्या, मिसान जेन्ना आमी वांटो घेतोल्या, तुजें खरें आसणें ओळखून घेवंक आमकां कृपा दी जेजू. म्हज्या भाव भयणां सवें तुजें आसणें ओळखून घेवंक म्हाका आदार दी. म्हज्या घरांत आसात तीं, जावं म्हजी बायल, म्हजो घोव, म्हजीं भुरगीं, म्हजी आवय बापूय, म्हजी शेमाय शेपाय, म्हज्या बायची भाव भयणां, मायची भाव भयणां, म्हजे कजन्स, सोयरी दायरी, ह्या गोरच्या सवें तुजें आसणें ओळखून घेवंक जेजू आमकां बळ आनी आदार दी. तुझे बोको magna jive na bol Jesu ani bodhi tujhe bogo magna jive na bol Jesu ani bodhi. जेजू, तुजेर आमची नदर थिरावन तुजे कडेन आमी उलोवंक सोदता. सगळे तुजे गोश्ट, तुज्यो गरजो जेजू मुखार दवर. Place all your needs before Jesus. Our Lord Jesus knows everything that we need, but yet he awaits for us to speak to him. ताका जाय आमी ताचे कडेन उलयलोली. एमाउसाचे वाटेर वेताना हे दोग जाण शीस तांच्यो गरजो, तांची परिस्थिती जेजू जाणो आसलो. पूण तरी पूण जेजू रावतालो तांच्या उतरां खातीर, रावतालो ते ताचे कडेन उलोवंक. जेजू, आमचेशी राव. Stay with us, Lord Jesus.
तुझे बगोर Magna Jivi Nabor Jesu Ani Bodvi Tujhe Bogo Magna Jivi Nabor Jesu Ani Bodvi. जेजू म्हज्या जिवितांत जायत्या मनशांक जी म्हाका कोश्ट दितात, दुमाळो दितात, जी म्हाका त्रास दितात, तांकां हांवें फाटल्या वर्सान भोगसूंक ना. म्हज्या शेजाऱ्या कडेन हांव झगडलां जेजू, म्हज्या भाव भयणां कडेन हांव झगडलां. कितलेच म्हयने तांचे कडेन हांव उलोवंक ना. आय हॅव नॉट फॉरगिवन देम लॉर्ड. हेल्प मी टू फॉरगिव देम. तुजे बगोर तुजे कुरपे विरेत हें बोगसणें दिवंक म्हज्यान जायना जेजू. हेल्प मी टू फॉरगिव. तुजे बगोर Magna Jivi Nabor Jesu Ani Bodvi Tujhe Bogo Magna Jivi Nabor Jesu Ani Bodvi. जेजू, ह्या वेळार म्हज्या गोरच्या मदें म्हज्या इश्ट मित्रां सोबें जायतीं जाणां पिडेंत आसात. जायत्या कोश्टांत तीं वळवळे काडटात. कांय दुयेंसांक लागून, जांचें ऑपरेशन जालां, जांची रिकवरी जाता, जावं घरा कडेन जावं हॉस्पिटलान, जांकां कॅन्सराची बा आनी हेर मारेकार दुयेंसां जाल्यांत. तूं जेजू आमचो पेकोंडार. Jesus, you are the mighty healer. There is none like you. We offer our lives, all our loved ones who are sick, into your hands. तूंच तांकां पेकोवणी दी जेजू. Fill them with your precious blood, Lord Jesus, at this very moment. Hide them in your wounds, Lord. तुज्या गायांनी तांकां लिपय जेजू. तुज्या पवित्र रोगतान तांकां धुवन काड. हेच घडयेर भावार्थान हांव सोत मानतां जेजू, तुजी पेकोवणी तांकां फावो जाता. You are healing them at this very moment, Lord. I claim this healing with full faith, Lord. Heal them, Lord. Yes, Lord Jesus. तुजे बगोर ही पेकोवणी आमच्यान अणभवूंक जायना. I believe, Lord. Help my unbelief. तुझे बगोर Magna Jivi Nabor Jesu Ani Bodvi Tujhe Bogo Magna Jivi Nabor Jesu Ani Bodvi. आमची सगली मागणी जेजू मुखार दवरुया. Let us place all our intentions before our mighty Savior. हे आमच्या मोगाळ सोम्यान
आमकां ही सोबीत मागणें शिकयलां. ह्या मागण्या वरवीं बापाचो सुबाम आशिर्वाद आमचेर मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगलीं आमी दिमी घालुया आनी ह्या आमच्या सोम्याचो आशिर्वाद घेवया. लेट अस बी ओपन टू रिसीव आवर लॉर्ड्स ब्लेसिंग. गीत गायतले हांव. A29 पेज नंबर 15. A29 पेज नंबर 15. Solves poraच्या मंदिरान आनंदान भितर सरुया. दिसवायचे आमचे परबेचो नवें गीत रोचून गावया. सोर आमचे ताले एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया. खोशेन भरून आमची काळजां देवाक व्हडवीक मोहिमा निरोन दवरी दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी पवित्र सभा व्हडा दबाज्यान 2 परबो संभ्रमता. पयली परब बायगोन मारिया देवाचे मायची परब, आनी दुसरी परब नव्या वर्साची परब. आज देवाक आमी वाखाणुया, कित्याक मारिया उद्देशी आमकां जेजू सोडवणार मनीसकुळाक फावो जालो. देवान आपले व्हडा उदारपणान आंकवार मारेक जेजूची माय जावंक वेंचून काडली. आनी तेच मायक आमची जण एकल्याची माय, जण एकल्याची आवय करून दिली. आखे पवित्र सभेची आवय आंकवार मारिया. ह्या देण्या पासत आमी देवाक वाखाणुया. आनी दुसरे सुवातेर आदलें वरोस सोंपून एक नवें वरोस देव आमचे उंटीन घालता.
ह्या गेल्ल्या वर्साक देवान आमकां राखली सांबाळली, आपले कुरपेन आमकां भरली, आमचे यात्रेन देवान आमकां सांगात केलो, वेगवेगळ्या देण्यांनी आमकां गिरेस्त केली. ह्या खातीर देवाक दिन वासून हे नवें वरोस ताच्या आदीन करून हेंय वरोस देव आमच्या सांगाताक आसूंक, ताची वाट आमी धरूंक पावूंक आमकां शिकोय म्हूण कृपा आनी बळ मागुया. आनी जायते पावटी घोडे ह्या गेल्ल्या वर्सांत आमी नव्या वर्सांत भितर सरतना फाव ते परी मारेची भुरगीं कशीं जिवंक चुकल्यो, मारेक विणोवंक चुकल्यो. घोडे आजून पासून आमकां जायत्या मनशांचो राग आसा. आजून पासून घोडी आमी गोरवांत आसा, संवसाराचे आशेक लोबदल्लीं आसा, कुडीच्या वंदवण्यांत बांदलोलीं आसा, नाटकायेन जियेता, आळसाय करून जियेता. ह्या सगल्या बांदपासांतले आमकां सोडय, आमकां नवी कोर आनी ह्या नव्या वर्सांत ही नवी सुरवात आमकां बरे भाशेन आमी सुरू करूंक आमकां आदार दी म्हूण मागतना सगळ्या आमच्या पातकांचें बोगसणें मागून म्हणुया. हांव पातकी चोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut ko, Sumia kaklut ko, Krista kaklut ko, Krista kaklut ko. Somia kaklut ko, Somia kaklut ko, Somia kaklut ko. Moima deva consorgi, Shanti, Shanti, Taja iska sonsari, Sorvespora deva, Sorgi charaya, Sorpod vedar deva, Bapa. Ami tuka namaskar kortam, Ami tuka dil vastam, Tuja tor voibova paso, Ami tuka vakantam, Moima, Moima, Moima deva kutsorgi, Shanti, Shanti, Taja ista sonsari, Somia Jesu Christa,
बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे मोहिमा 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 देवाकूच स्वर्गी शांती शांती ताज्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा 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 देवाकूच स्वर्गी शांती शांती ताज्या इष्टा संसारी प्रार्थूया देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा तुवें बायगून मारेच्याक वारपण फळादीक करून मनशा कुळाक सासनाच्या सुखाचे इनाम दिले तिचे उदेशी तुजो पूत जिविताचो रोसणार आमचे मोदें आयलो तर तिचे माये मोगाचे विणवणेन दोर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना आमेन लोकगंतीच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्परान मोइजेसा कडेन उलोवन ताका म्हणलें आरोना आनी ताच्या पुता कडेन अशें उलय इस्रायलाच्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं आनी तुका सांबाळूं सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोर तुजेर घालूं आनी तुका प्रसन्न जावं सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं हे पोरी इस्रायलाच्या पुताधवांचेर म्हजें नांव घेतोली आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब गावन जातलो कृपा कोर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी सगळें गावया कृपा कोर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी कृपा कोर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी दुर्लभायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर हे पोरी मनीस प्रितमेर तुज्यो वाटो वळखतल्यो तूं एकलो सोडवणदार म्हणून सगळ्या राष्ट्रांक कळतले जबाब कृपा कोर देवा तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी
राष्ट्रां मुडगोटू संतोषाची गितां गावूं, कित्याक त्यो न्याय प्रमाणे जोडटी करताय, निती प्रमाणे करताय पोरसांची मनसुबी, पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. सभाग कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. सभाग कृपा कर देवा, कृपा कर देवा, तुझो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. भाग्यवान पावलून गालासिकारांक बरयलेले चिटी वयलें वाचप. भावा भयणीनो, नेमलोलो काळ बोडल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एक वस्तोरेक जल्मलोलो, सुमूर्ती काल जल्मलोलो आनी सुमूर्ती काल आसतल्या सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं कोचचे खातीर तो आयलो. तुमी पूत धुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तुमी ह्या फुडें गुलाम न्हय, देवान तुमकां पूत केल्या आनी पूत म्हूण तोच दायजी केल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. देवाचे उतर आयकतात ती सुभागी आनी ताची खुशी पाळटात ती सुभागी. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. सोर्बिस्पो तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्य. आनी वेगीं वेगीं वच जाल्यार मारिया जुजे आनी खावणींत दवरलेलो बाळूक गवळ्यांक मेळ्ळी. बाळकाक पळोवन ताचे विशीं तांकां सांगलोलें ताचें सोत तांकां गमून आयलें. आनी गवळ्यांनी तांकां सांगली ती खबर आयकून सगळीं अजाप जालीं. आनी मारिया सगळ्यो ह्यो वस्तू आपल्या काळजांत गळोवन सांबाळटाली. आनी आपणाक सांगलोलें तशेंच सगळें आयकल्या आनी पळयल्या उपरांत देवाची वडवीक आनी वाखाणणी करीत गवळी परत गेले. बाळकाची सुनोत करूंक 8 दीस भरतोच तो आपले आवयच्या कुसव्यांत संभोवच्या आदींच देवदूतान सांगलोलें तशें जेजू म्हूण ताका नांव दवरलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या बाबा भणीनो, आंकवार मारिया देवाची आवय ही दोबाजीक परब संभ्रमूंक आनी दोबाज्यान नव्या वर्सांत प्रवेश करूंक आमी देवाचो आशिर्वाद मागूंक ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. म्हणटूच आयज आमी पयले सुवातेर देवाक वाखाणटाव सायबीण मांयच्या देण्या खातीर. देवाची माय करचे करून आमची माय कशी देवान आंकवार मारेक दिली आनी आदलें वर्स सरून जें गेलां त्या वर्साक जायतो आशिर्वाद आनी बेसांवां दिवन हें नवें वर्स देवान आमचे वटेन घातलां. पयले सुवातेर आंकवार मारिया देवाची माय. तिसऱ्या चवथ्या शेंकड्यांत जायतो बोबाट जालो हें सोत मानून घेवंक. एक मनीस देवाची माय कशी जावं येता? जेजू जावन आसा देव. देवाक कोणें जल्मांत हाडूंक जाता? हाका लागून जायती भासाभास जाली आनी थोड्यांक दिसलें की सायबीण मायन फकत जेजूक आपल्या कुसव्यांत सांबाळ्ळो म्हूण. सो ताका लागून ती म्हणूंक लागली शी इज ओन्ली द बेअरर ऑफ जिजस. खरेंच ती आवय न्हय देवाची, कित्याक देवाची आवय जावंक कोणाच्यान जायना. पूण मागीर हाचेर अदीक नियाळ करून व्हडले व्हडले देवशास्त्र्यांनी आपली शिकवण पवित्र सभे मुखार दवरली. खरेंच देवाची आवय आंकवार मारिया म्हूण ताणें परगट केलें. जर तर आमी आंकवार मारेक देवाची माय म्हूण मानून घेना कितें घडों येता? आमी सोत मानता निकतीच आमी परब संभ्रमल्या 25 तारखे डिसेंबराची की जेजू म्हूण देवाचो पूत, आख्खो देव आनी आख्खो मनीस, टोटली गॉड, टोटली डिवायन एंड टोटली ह्युमन. आनी हो आख्खो देव एके चलयेच्या कुसव्यांत रीग घेता पवित्र आत्म्याचे शक्तीन. एक मनशाच्या रुपान तो येता, मनीस कसो जाता. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 आमकां सांगता, द वर्ड बिकेम फ्लॅश, द लॉगॉस. In the beginning was the Word, 1:1. The Word was with God. The Word was God. And God became flesh. देव मनीस जालो. म्हणटच हातूंत दुबावूच ना की जेजू आख्खो देव आनी आख्खो मनीस. जी वस्तोरी आख्ख्या देवाक, आख्ख्या मनशाक जेजूक जल्मांत हाडटा ती वस्तोरी कोण जाली? मागीर देवाक जल्माक हाडलो म्हणटच ती जाता वस्तोरी जेजूची आवय जो जेजू देव आनी जेजू जो मनीस ताका जल्मांत हाडलें म्हणटच ती आवय जाता जेजू जो मनीस. म्हणटच आंकवार मारिया न्हयच फकत जेजू मनीस कसो ताची आवय, पूण आंकवार मारिया जेजू देव कसो ताची आवय जाता. And therefore, if we deny that Mary is the mother of God, we would be also denying the divinity of Christ. And if we deny the divinity of Christ, we would not be Christians. म्हणटच हें आमचें भावार्थाचें सोत जें आमी मानूंक निबेल गरजेचें, नाजाल्यार आमी क्रिस्तांव न्हय. जेजूकूच आमी देव म्हूण नाकारतले सायबीण मांयक तर आमी देवाची आवय म्हणूंक नाकारली जाल्यार. ह्या आयची परब आनीक एक पावट ह्या स्वताचो आमकां उगडास करता की खऱ्यांनीच देवा बापान देवा आपल्या पुताची जेजूची सणवणदाराची आवय जावंक आंकवार मारीक विसरून काडली. आनी देखून आमी आयज वाखाणटा देवाक की आमचे फॅमिलींतली
मनशाच्या फॅमिलींतली कुटुंबांतली एक वस्तोरी देवान विसरून काडली. काय बरें आमकां मनशांक एक देणें मनीस गोतींतली एक वस्तोर एक विसरून काडली देवाची आवय जावं केदें व्हडलें आमकां देणें. आनी देखून तिचें नांव व्हड जावं तिचें नांव आमी गाजयता देवा मुखार खास तरेन आयच्या दिसाक. आनी मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी आयज नव्या वर्साक सुरवात करता. कितें आमी मागचें नव्या वर्साक? आयचें पयलें वाचप आमकां आदार दिता. सर्वेस्परान मोइजसा कडेन उलोवन आरोनाक म्हणलें, जेन्ना तूं आशिर्वाद दिता परजेक तेन्ना उमकीं उतरां वापर म्हूण ताका सांगलें. आमी तें गायन एडोरेशन चलतना शेवटाक गायलां. आनी जेन्ना कोणाचो बर्थडे जाता, जोन दीस सोमरोमता, काजराचो दीस वो खंयच्याय बऱ्या सुवाळ्यार आमी तें गायन गायता गायनाच्या जेलार देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. तेंच आयचें पयलें वाचप. म्हणटच पयले सुवातेर आमी कितें मागता हें नव्या वर्साक देवा लागीं? देवाचो आशिर्वाद. कित्याक देवाचो आशिर्वाद नासतना आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. आंकवार मारेक हो देवाचो आशिर्वाद मेळ्ळो. देवाचें बेसांव पडलें. हें देणें मेळ्ळें देवाची माय जावचें देणें. आमकांय बी हो आशिर्वाद मेळचो देवाचो ह्या वर्साक. ही आमची येवजण, ही देवाची येवजण, हो आमचो आवंडो. आमचे भलायकेचेर देवाचो आशिर्वाद पडचो. कुडीची भलायकी, ओतम्याची भलायकी, कितल्या जाणांची भलायकी पिड्ड्यार जाल्ली आसा. कितलो लोक हॉस्पिटलांनी कश्टावता, घरांनी आसा. आजून पासून कोविडाचे पिडा काबार जावंक ना. आतां नवें ओमिक्रॉन म्हूण भितर सरला. आजून पासून लोकांची भिरांत पयस जावंक ना. जायतें आसा भलायके वाटेन मागपाचें. देवाचो आशिर्वाद. देवाचो आशिर्वाद आमच्या वावराचेर. कितल्या जाणांची नोकरी गेल्ली आसा. कितले जाण आजून पासून आमचे जायतीं भाव भयणां बोटीर ज्या कामाक आहले, आपणाक नोकरेक पोत्तून कॉल येतले म्हूण रावतात. गाल्फाक आनी दुसरे कडेन आमची भाव भयणां काम करतालीं, आतां गोंयांत येयल्यात. तांची येणावळ बंद जाल्या. देवाचो आशिर्वाद तीं रावतात. आमी रावता आशिर्वाद आमच्या संबंदांचेर. आमच्या कुटुंबीक संबंद अदीक मजबूत जावंक, अदीक बरें जावंक, आनी ते वायट दोशेर पावले जाल्यार परतून बरें जावंक. म्हणटच आमकां सगळ्यांक देवाच्या आशिर्वादाची गरज आसा. ताचो आशिर्वाद नासतना आमी भूंय पडटले. दुसरे सुवातेर आमकां मागूंक लायता, देव सर्वेस्पोर आपल्या मोगान आमकां सांबाळूं म्हूण, म्हणजे देवाच्या मोगान आमकां सांबाळूं हें बेसांव आमी रावता. देवान ह्या गेल्ल्या वर्साक आमकां सांबाळ्ळी जायत्या वायटा विघ्नांतली. सायबीण मायकूय देवान सांबाळ्ळी, पातकांत पडूंक तिका दिवंक ना. निश्कोळूंक सांबाळ्ळी, पातकां विणे सांबाळ्ळी. आनीक सायबीण मायनूय बी आपली सत्या देवा खातीर वापरली, देवाचे येवजणे खातीर. मनशाक जायत्यो ताळण्यो येतात, जायते वायट येता. देखून आमचे बापा प्रार्थनांतल्यान पासून जेजू आमकां मागूंक लायता, वायटांतले आमकां निवार म्हूण, आमकां सांबाळ म्हूण. कित्याक गरज त्या शिवा भाशेन देंवचार आमचेर आक्रमण करूंक रावता. जे आमी वायट जिवीत सोडून दिलां, आमचो राग, आमची आळसाय, आमचें पटिंगपण, संवसाराची भूल आनी आस, खंयचेंय तें मरणादीक पातक जावं, एनी ऑफ द 7 डेडली सिन्स, ते आमी सोडून दिलां. बाय बाय टाटा केला ताका. पूण परतून ताच्या शिकार जावपाची ताळणी येवं येता. आनी देखून आमकां सगळ्यांक देवान राखची आनी सांबाळची, परतून आमी गुलाम जायना जावंक. जेजू सोडबुंडार येयलो ह्या पातकांतले आमकां सोडूंक, परतून ताची गुलामां आमी जायना जावंक. आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण हें आमी मागचें आसा ह्या नव्या वर्साक. कितले वायट प्रसंग आमच्या जिवितांत येतात, कितले सगोट वायट घडण्यो आमच्या जिवितांत, कितल्यो अपसोयक जावंक शकतात, जायते जावंक शकता वायट. कितलें टेन्शन, कितलीं प्रॉब्लम्सां, ह्या सगळ्यांतली जेजू आमकां सांबाळ.
आमकां विरून वचूंक दिवं नाका, आमचो भावार्थ अस्कोत पडोंक दिनाका. तुजेर पातयेवंक, तुजेर विस्वास दवरूंक आमकां तूं सांबाळ. तिसरे सुवातेर ताच्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूंक. देवाच्या मुखामळाचो परजोड सायबिणीचेर पडलो आनी सायबीण माय देवाची माय जावचें देणें तिका मेळ्ळें. सासणी जिविताची तिका वांटेली केली, भागीदार केली, आनी इतली की सायबीण माय आमचे पासत मागता तांबो नासतना. नमान मारी आमी म्हणटा तेन्ना जे देवदूतान म्हणलोलीं उतरां नमान मारये कुरपेन बरलोले ते आमी म्हणटा. आनी सायबीण माय विनयता, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार पाव. देवा लागीं माग आमकां सासणाचें जिवीत जें तुका सायबीण माय देवान फावो केलें. सासणीक जिवीत, देवाच्या परजोडान भरलोलें जिवीत, ताच्या मुखामळाचो परजोड तांबो नासतना तूं पळयता. जेन्ना देवाचो परजोड ताचें मुखामळ कोणाक पळोवचें भाग मेळटा ताचें जिवीतूच नवसरता. जाकेवस लूक चॅप्टर 19 1-10 आमी पळयता रुमडीच्या झाडार चडलो जेजूचे नदर घालूंक. पूण जेजू तेवशिल्ल्यान पासार जातना जेजूची नदर ताचेर पडली. आनी जेन्ना जेजूची नदर ताचेर पडली थंय तावन जिविताची सुरवात, नव्या जिविताची सुरवात सुरू जाली. देवाचो परजोड ताचें मुखामळ आमचेर पडटा तेन्ना आमचें जिवीत बदलता, चेंज जाता. म्हणटच सायबा ह्या वर्साक आमचेय सवें इमेलाग्र जावं, तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर पडूं अशें आमचें मागणें जावं दी. आनीक आमी हे यात्रेकार पवित्र सभा सासणाच्या जिवितांत तुका रूप पळोवचें भाग आमकां फावो कर. जशें सायबीण माय तांबो नासतना तुका पळयता, तुजें मूख पळयता, तुजो परजोड भोगता, तशें आमकां दी. आमच्या आदीं मरून गेल्यांत तांकां सगल्यांक हें देणें मेळूंक आनी आमी जिवी आसात तांकां तुजें हें देणें फावो जावं अशें आमी हे नव्या वर्साक मागचें आसा. आनी चवथे सुवातेर आमकां मागूंक लायता तो आमकां शांती हाडूं. देव आमकां शांती हाडूं. शांती आमकां सगळ्यांक जाय, भितरली शांती आनी भायली शांती. जेन्ना मनीस पातक करता तेन्ना मनशाची शांती पिड्ड्यार जाता. जेन्ना मनीस आवगड परिस्थितीक फुडो करता तेन्ना मनीस डिस्टर्ब जाता. पिडा येता तेन्ना भोव करून मारेकाट पिडा, दुयेंस, कसलें दुयेंस येता तेन्ना एका फॅमिलीच्या वांगड्याक पासून दुयेंस जाल्यार आख्खे फॅमिलीची शांती पिड्यार जाता. कोणाची नोकरी वेता तेन्ना, कोणा लागीं झगडीं जातात तेन्ना मनशाची शांती पिड्यार जाता. पातक मनशाची शांती पिड्यार करून रोयता. आनी देखून ही शांती ह्या नव्या वर्साक आमी मागची. त्याच बरोबर भायली शांती. हांव म्हणटालो कोणाचो राग धरून आसां, आमी झगडीं करून आसां, आजून पासून संधान करिनासतना आसां, म्हणटच ही भायली शांती आजून जावंक ना. तोंडार घोडी आमी बरी जाप करता आमच्याच घरांत सावन जरूर करून. सामी सेज our words are softer than butter but there is war in the heart. काळजांत वॉल्केनो चलता व्हडलो, पूण भायल्यान बरे भाशेन आमी घोडी उलयता जाय. तसले रिलेशनशीप आसा जायत. क्रिसमस आयलो पूण आजून पासून हॅपी क्रिसमस, जॉयस क्रिसमस म्हूण थोड्यांक घोडी आमी मुद्दम विश करिनासतना आसां, कित्याक काळजांत राग आसा. आजून पासून घोडी आमच्या जिवितांत जेजून हाडलेले नखेत्राचो उजवाड पेटूंक ना. आनी अशें तर आसा शांती कशी येतली. आनी देखून जेजू ह्या नव्या वर्सांत आमी भितर सरतना ही शांती आमकां मेळूंक आमी आवडेता. आमच्या संबंदाचेर तुजें बेसांव घाल, तुजो आशिर्वाद घाल, आमच्या रिलेशनशिपाचेर तुजी कृपा उतय आनी आमकां परतून शांती, सांडलेली शांती मेळून दी. हें आमचें मागणें जावचें. त्याच बरोबर आमी शांतीक रावता आमच्या समाजांत. धर्माच्या नांवान कितलो दुस्पोट आमच्या भारतांत जायत आसा तें आमी पळयता. ह्या दिसांनी इलेक्शनाचे बोवाळींत कितल्या जाणांची शांती पिड्यार जाल्ली आसा. कितले कडेन निशेध चलतात, प्रोटेस्ट चलतात. आमच्या भारतांत सुरू करून आख्या संवसाराक जायत्या जाग्यांचेर शांती पिड्यार जाल्ली आसा.
भोंग जाल्ले आसा आनी थंयसर आमी देवाची शांती मागूंक गरज आसा. म्हणटच जावं आमच्या खासगी जिवितांत भितर जावं आमच्या संबंदांत भायर आनी समाजांत हे शांतीचें देणें आमी मागुया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमचो देव बाप एकूच बाप, त्रिएक देव. आनी अशें तर आमकां आयचें दुसरें वाचप उगडास करता की आमी म्हूण देवाचो धुवो आनी देवाचे पूत. जेजून आमकां आब्बा म्हणूंक शिकयलां, डॅडी म्हणूंक शिकयलां, बापा म्हणूंक शिकयलां. अशें तर आमी सगळीं एकामेकाचीं भाव भयणां आनी ह्या नात्यान आमी तर वागोत एकामेकाचीं भाव भयणां, जेजूचीं भाव भयणां आनी आमचो बाप एकूच. तेन्ना बापाचें दायज आमचें दायज जातलें. बापाची प्रॉपर्टी आमची प्रॉपर्टी जातली आनी बापाची प्रॉपर्टी ताचें दायज जावन आसा सुर्गीचें राज. म्हणटच जें जेजू वरवीं आमकां हें बापाचें राज आसा तें आमकां उगडापें जालां, तें आमकां मेळूंक आमी जेजू लागीं मागूंक जाय. ह्या नव्या वर्साक सुरवात दितना सायबा म्हाका ह्या तुज्या दायजाचो भागेली कोर, म्हाकाय बी हें तुजें दायजाचो वांटेली कोर अशें हांवें मागूंक जाय. बावतिजमाच्या दिसाक ऑलरेडी आमी त्या दायजाचे वांटे भागीदार जाल्या. आमकां हें देणें मेळ्ळां ऑलरेडी, पूण आमच्या पातका वरवीं जायते फावटी ह्या रिलेशनशिपांतले आमी भायर सरूंक वेता. देखून परतून आनीक एक फावट ह्या नव्या वर्साक सुरवात दितना आमी ह्या आमचो पूत दो रिलेशनशीप आसा बापा कडेन तें परतून एक कर म्हूण मागपाची गरज आसा. आनी हें करपाक भाव भयणीनो सायबीण माय आमकां आदार दिता, कित्याक ती बापाची धूव कशी जेली. ती जेजूची आवय, आमची आवय आमचे पासत मागता. आमी कितलेय अस्कोतायेंत आसूं ती आमकां आमचे पासत तामन आसतना मागता हो आमचो बाबाड. पुता ताचे लागीं सरोना, कितें तरी कर तिणें मागलें आनी जेजून एकाच उतराक सायबिणीचें आयकलें. कित्याक मांयच्या उतराक कसो तो परो घालीन. म्हणटच आमी हें जें आशेता हांव देवाचो आशिर्वाद देवान आमकां सांबाळची म्हूण, देवान आपलें मुखामोळ आमचेर घालचें म्हूण, देवाची शांती आमकां मेळची म्हूण तें सायबीण मांयचे विणवणेन आमकां ह्या नव्या वर्सान फावो जावंक ह्या मिसान खतखत्यान मागुया. सगळीं उबी रावया. आमचो बाबार्थ व्हडल्यान उच्चारुया. सत मानता देवाक, सोल पोदवेदार बापाक, सरकार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबी संभोवलो, आंकवार मरे जावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोल पोदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी मागणी बाबार्थान देवा मुखार दवरुया. वोडेकाराक रातची नोकेत्रां वाट दाखयतात तशी क्रिस्तांवांक माय मारिया सोर्गीची वाट दाखयता. सांत थॉमास आकीन. आमच्या धर्मीक वडिलांनी मारिया आमचे माय भाशेन आपले शिकवणे आनी देखीवन जिविता वरवीं पोरजेक सोर्गीची वाट दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. खुदकुदी खालसा साहिबा हे मागणे करता तुका. ताळल्या वेळार माय मारयेक उलो केल्यार ती रोकडीच आमच्या आदाराक पावता. सांत जुआंव मारी वियान्ने. वेंचणुको जावचो
वेळ लागीं पावला तर आमच्या उमेदवारांनी आनी राजनितीक पक्षांनी आपसुवार्थाचे आनी गिरेस्तकायाचे आशेची ताळणी पयस करूंक निसुवार्थीपणान वावरूंक तांकां माय मारयेची विणवणेन देवाचो आदार मागुया. खुदखुदी काळजां साहेबा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूची आनी आमची माय खुशालकायेन आपले पुता वरवीं आमकां सोर्गीची बेसावां फावो करता. पाद्र पियो, ह्या नव्या वर्सान भितर सरतना वायट संवयो सोडून नवें मोण आपणावंक आमचे मायेची विणवणेन देवाचो आशिर्वाद आमकां ह्या नव्या वर्सांत मागुया. खुदखुदी काळजां साहेबा हे मागणें करता हांव तुका. मारिया आमचे माये वरवीं आमी नितळ जाता आनी देवाक मानवता. सांत फाउस्तिना, दर दिसा आंकवार मारयेची भक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवंक तिचे भाशेन आमी खालती काकुतसार आनी त्यागी जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया. खुदखुदी काळजां साहेबा हे मागणें करता हांव तुका. जण एकल्यान आपली गरज देवा मुखार हाडची. ह्या नव्या वर्साक कसलो गिफ्ट कसलें देणें तूं देवा लागीं मागूंक सोदता तें मनांत हाडचें. तुजे पासत तुज्या घरच्यां पासत कोणें तुका मागूंक लायलां, कोण गरजेक सांपडला, तांचे सगळ्यांच्यो गरजो देवा मुखार हाडुया. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, ल्हानविकायेन आनी भावार्थान केल्ली मागणी तूं सदांच आयकोताय. जी मागणी आमी उच्चारल्यांत, जी मागणी आमच्या काळजा मनांत आसात आनी आमी मागूंक नकळो ते पासून तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कोर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बेटोनेक आमी कितें गायतले हांव C35 पेज नंबर 43. C35 पेज नंबर 43. तुझे देण्यान फावो जाल्लो प्रितुमेन आमकां दिल्लो मनशाच्या वावरान केल्लो बेरोय हांव तुका उडो वाकाणी तुका वाकाणी तुका बाबा दे आमकां जिवा उडो वाकाणी तुका बाबा दे आमकां जिवा उडो. हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोदबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेवंक. देवा आमच्या सोर पोदबेदार बापा, बरें तें सगळें तूं सुरू करताय आनी तूंच तें शेवटाक पावयताय. बायगून देवा मातेची दोबाजीक परब आनी आमी संतोशान संभ्रमता. तिचे विणवणेन तुवें सुरू केलां तें कुरपेचें काम
तूं शेवटाक पावय म्हूण आमी मागता तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया. आमी सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. देवाची माय जाल्ले नित्यांक वारी मारेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पुरगोटाव. आपल्या वारपणाची वळवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूतांनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Darbarato सर्वेस्पोर तूं, दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका जोयजो. पोवी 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 सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गूढ परगटुया. सुमिया जेजू आमी वळखता आनी हे गाशीतले पियेता तितले बावटी तूं वैभवान येवचो आमी तुजे मरण बोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सगल्या आमच्या मेल्ल्या भावां भयणां पासत आमी मागुया. अदीक करून ह्या वर्सान जी आमची भावां भयणां मरून गेल्यांत कोवीड एपिडेक लागूनय तांचे पासतूय मागुया. पुनर्जिवनपणाचो बोरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागीवोन जुजे, बागीवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूतां पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. ह्या नव्या वर्सांत आंकवार मारेन जशें आमकां ह्या संवसारांत जिवंक शिकयलां, निश्कळूंक पातकां मेकळे देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाचे खालतिकायेन जियेतले, तसल्या जिविता उदेशी सासणाच्या जिवितांक आमी पावूंक जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेताय आनी राजभोट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक पळोवन मोगान आनी कुशालकायेन शांती वांटुया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणणार जाका ह्या संवसारांत आंकवार मारीन जल्माक हाडलो. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावाचो आग म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कुमल्याक आमी गीत गायतले हांव D42 पेज 71. D42 पेज 71. तुजे फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या. भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उरल्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उरल्या. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासता. मरोन्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उत्कातिकार. जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासता. मरोन्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उत्कातिकार. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या. भुकेन आमी मरता जेजू आमच्या उरल्या. तुजेच फाटल्यान येता जेजू आमच्या गोवल्या.
आमचे दोळे धांपुया. मोगळा जेजू, ह्या वेळार आमच्या काळजांत आयलाय म्हूण आमी सोत मानता. आनी तुका घेवचें आमकां हें देणें फावो केल्ल्या पासत तुका दिन वाचता. सोम्या जेजू, आंकवार मारीच्या देण्या पासत तुका आर्गां दिता. तिचे वरवीं तूं आमकां मेळ्ळो. तिचे वरवीं आमा पातक्यांक सोडवुंडार जल्मलो. तूंच तो जेजू, संवसाराचें पातोक काडटा तो. ह्या नव्या वर्सा खातीरूय जेजू तुका आमी दिन वाचता. ह्या नव्या वर्सांत तुवें जीं बेसावां आमकां दवरल्यांत, जीं देणीं आमकां थारावन दवरल्यांत, जें आमचें सगळें घडचें आसा त्या सगळ्या पासत तुका दिन वाचता. तूं आमच्या काळजांत आयलाय तसो आमच्या कुटुंबांत ये. तुजे शांतीचें देणें आमकां दी. तुज्या आशिर्वादान आमकां भर. सगळ्या वायटा विघ्नांतले आमकां राख आनी सांबाळ. आनी तुज्या मुखामळाचो परजोड आमचेर फांकय. सगळ्या तुज्या मोगा खातीर जेजू तुका आमी दिन वाचता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बागेवन सदांक वार मारीक तुज्या पुताची आवय आनी पवित्र सोबेची माता म्हूण आमी पाचारता. आनी ह्या तिच्या पोरबे दिसा तुका दिन वासूं सुर्गींच्या जेवणान संतोशान आमी वांटो घेतला. हें जेवण आमकां सासणीक जिविताक उपकार अशें कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आयज आमी खुशाल जाता. कित्याक नव्या वर्साक सुरवात दितना आंकवार मारिया, देवाची आवय, पवित्र सभा तिका आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तिच्या देण्या पासत आमी खुशाल जाता. आंकवार मारयेची, देवाचे मायेची परब, आशिर्वादान भरलेली परब तुमकां सगल्यांक आमी आवडयता. जरी तर नव्या वर्सान आमकां आशिर्वाद जाय, आमी आंकवार मारेक पळोवंक जाय. कित्याक ती आशिर्वादान भरलेली असतरी ती. If you want blessings in your life, how to attain blessings from God, look at Mother Mary, because she is a woman full of blessings from God. आनी ह्या पासत पवित्र सभा ह्या आवयक हें नवें वर्स सुरू करतना तिका आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. कित्याक नव्या वर्सान आमकां सगल्यांक आशिर्वाद जाय देवाचो. कसो मास मेळटलो आशिर्वाद? आंकवार मारयेक पडे. भावार्थाची अस्तरी ती, खालतिकायेची अस्तरी ती, सेवे चाकरेची अस्तरी ती. असल्या जिविताचेर देव सदांच आशिर्वाद घालता. असलें जिवीत आमकां सगल्यांक ह्या नव्या वर्सान फाव जावचें म्हूण हेच आमच्या आवडे तुमकां. मोगाच्या भावणीनो, तुमकां सगल्यांक आमचे दिन वासूय. ह्या केंद्रा पासत, रेतीराच्या घरा पासत जो मोग, जो हुस्को तुमी दाखयतात, तुमकां आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा एक एकल्याक. म्हजे दिनवास म्हज्या यादनीक भावांक, फादर इरकोलान, फादर एरन, आयचे मिसाचें येजमानपण चलयलां फादर सातुर्नीन, ताकाय आमचे दिनवास. आमच्यो माद्री भयणी, आयज आमचें डेकोरेशन केलां, ऑल्टर न्हिटयला, दुसरी सगळी मांदावळ पडयल्या. ह्या आमच्या माद्री भयणांकूय, सिस्टर आंतनेत, सिस्टर एफी, सिस्टर वसंती, तांकां आमचे दिनवास. आमचो भाव मॅग्नस जाणें आयज आमकां
गायन करूंक आदार दिला. आमचे बरोबर सदांच आसा तो. ह्या केंद्राचो एक भाग आमच्यान म्हणून येता. ही इज पार्ट ऑफ दीस सेंटर. ताका आनी ताच्या कुटुंबाक आख्या आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयज मिसार वाचपां केल्यांत, मागणी केल्यांत, दुसरो आदार दिला. मिसाची भेट बरे भाशेन जावंक तांकांय सगल्यांक आमचे दिनवास. खेरीत भाशेन उगडास कोत्ता आमचे इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स जी ह्या केंद्राक जाय तो मागण्यांचो आदार दितात तांकां आमचे काळजांतल्यान दिनवास. ह्या आमच्या घरांत सदांच सकाळीं 8 ते सांजे 5 पासून भोव पवित्र संस्काराक मागणें जाता. वी हॅव अडोरेशन एवरी डे फ्रॉम 8 o'clock in the morning till 5 o'clock in the evening. आमची इंटरसेसरी ग्रूप मेंबर्स आमच्यो फिरगोजो आसात लागशिल्ल्यो थंयसरलीं भावां भयणां येवन जेजू फुड्यान आपलो वेळ सादतात. तुमी जर कोणी येवंक सोदतात जाल्यार तुमची नांवां आमकां दिवचीं आनी मागीर आमी तो वेळ तुमकां सांगतले. हांव खंयचो दीस तुमचो, खंयचो वेळ तुमचो. जाय तीं भावां भयणां येतात. देवाचो आशिर्वाद तर आमकां जाय. आमी थोडो वेळ देवाक दिवंक शिकुया. मागण्या उदेशी जेजू फुड्यान बसूंक आमी शिकुया. आमचेर, आमच्या गोराब्यांचेर जाय तो आशिर्वाद आमकां मेळटलो. हें मनान धरून तुमकांय ह्या नव्या वर्सान कोणी तर थोडो पासून वेळ सारूंक सोदता जेजू मुखार, तुमचीं नांवां आमकां दिवं येता. तुमकां मागीर आमी तुमचो वेळ सांगतले. म्हज्या ज्येश्ठानो, एक ह्या केंद्राचें सोंपण म्हणल्यार हो आमचो केंद्र रेतीराचें गोर, जंय रेतीर जाता जायते भाशेचे आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, पाद्रींक, माद्रींक, लौकीक भावां भयणांक जायत्यो आमच्यो कार्यावळी जाता. हो केंद्र अदीक आनी अदीक वाडूंक जाय आनी हेच मनान धरून आमी जाणाव आमच्या बिस्म साहेबान ही सुवात, हो जागो, द प्रॉपर्टी जी आमची न्हय आसली ती आनी कोणा लागीं आसली ती आनीक थोडी घेतल्या. कित्याक ह्या केंद्राक आनीक सुवात नासली. आमचो जागो थोडोच आहलो. आमकां पार्किंग करूंक पासून जागो नासलो आनी फुडलीं वर्सांय मनान धरून आमच्या बिस्म साहेबान तो जागो घेतला. हे वाटेन दावे वाटेन जी तुमी पार्किंग एरिया पळयता, फुडलें थोडें बाट आसा तें आमी घेतलां. आतां तें बाट आमी जागो घेतला तो वी नीड टू डिवेलप दॅट. आमचो सोंपण म्हणल्यार थंयसर भायर आमकां एक व्हडलो जागो तयार करूंक, जंय जाय तो लोक एकठांय येवं येता असलो जागो. कित्याक आमचें हॉल वयर आसा तें थंयसर फकत 500 लोक जाता. 500 पासून जायना. तें हॉल धाकटें. व्हडलें रेतीर करूंक जाय जाल्यार आमचें हॉल पावना, आमची इग्रोज पावना आनी हें मनान धरून आमच्या बिस्म साहेबान तो जागो घेतला. ताचे पासत मागात हो जागो मातसो करून आमी नितोड करून वी वॉन्ट टू डिवेलप दॅट इंटू अ प्लेस wherein a lot of people, maybe 5,000 people at least, to make a place for a bigger crowd. हे आमचें सोंपण, हो आमचो आवंडो, ताचे पासत मागात आनी तुमचो सहकारूय पयशांचोय दोडवांचोय कोणाकूय तर दिवंक जाय तुमी दिवं येता. हांव जाणा पॅन्डेमिकाक लागून आमकां कडेन पयशां वाटेन जाय ते त्रास, हाका लागून वी डोंट वॉन्ट टू बर्डन एनी वन. पूण कोणूय तर उदार मनान दिवंक सोदता जाल्यार ह्याय फॉर द कॉज टू डेवेलप दीस प्रॉपर्टी सो दॅट वी कॅन हॅव अ बिगर क्रावड. हेंवूय मनान धरून हो तुमकां उलो आमी मारता आनी आदी फुडेंच देव बरें करूंय म्हणटा. सगल्यांक तुमकां आनीक फावटी देव बरें करूं म्हणटना निमाणो आशिर्वाद सोंपल्या उपरांत जाल्या उपरांत आमी भायल्यान थोडो वेळ एकामेकाक विश करतले. हांव आज दिना जाल्यार एटलिस्ट थोडो वेळ एकामेका बरोबर सारून
ह्या नव्या वर्साक आमी सुरवात दितलो. Maybe a cup of coffee, a piece of cake. So please spend some time together wishing one another. सगळीं उबी रावन देवाचो आशीर्वाद आमचेर मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशीर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात. देव सगळ्या देण्याची जोर तुमकां आपले कुरपेन भरूं भरपूर आशीर्वाद दिवं आनी ह्या सगळ्या वर्सा सर्व वायटांतली तुमकां सुरक्षीत सांबाळूं. आमेन. तोच देव तुमचो भावार्थ थीर करूं, तुमचो बरवासो सुदारूं आनी शेवट पर्यान तुमची काळजां सोंसणीकायेन वाडलोल्या प्रतिमोगान पेटोवं. आमेन. तोच देव तुमची कामां आनी सगळें तुमचें जिवीत शांतीन चलोवं, तुमच्या मागण्यांक सदां कान दिवं आनी सासणाच्या जिविताक तुमकां पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी कितें गायतले T13 पेज 208 T13. देवाचे माये, देवाचे माये, देवाचे माये पावगे तूं आमकां. देवाचे माये, देवाचे माये, देवाचे माये निर्दी गे आमकां. देवाचे माये, देवाचे माये, देवाचे माये राखून दवर आमकां. देवाचे माये, देवाचे माये, देवाचे माये मोजोत कोर आमकां. देवाचे माये, देवाचे माये, देवाचे माये सांबाळ तूं आमकां. देवाचे माये, देवाचे माये, देवाचे माये निवार तूं